जी जागतिक पर्यावरण दिवस ताचे निमित्त सान एक कविता बरयल्या ऐकया। झड्ड रोया म्हणजे एक कारण, राखून वर का नवे हे आम्ही पर्यावरण। झड्ड रोया म्हणजे एक कारण, राखून वर का नवे हे आम्ही पर्यावरण। दुड्ड कितले उरो तो खावच्या जातवे, माती सुपीक जाल्यारी बरे पीक येत नवे। दुड्ड कितले उरो तो खावच्या जातवे, माती सुपीक जाल्यारी बरे पीक येत नवे। हे पृथ्वी हे नेल ही माती आमकां मेळ्ळिले अमूल्य खाणी। ही पृथ्वी हे नेल ही माती आमकां मेळिल्ले अमूल्य खाणी। जागृत जावन मातीचे कर्या रक्षण ही एक मागणी। जागृत जावन मातीचे कर्या रक्षण ही एक मागणी। अशुद्ध हवेंत जातवे घेवच्याक आमकां श्वास, अशुद्ध हवेंत जातवे घेवच्या आमकां श्वास। आरोग्याक त्या निमित्त जाताची अनेक त्रास, आरोग्याक त्या निमित्त जाताची अनेक त्रास। प्लास्टीक थंय थंय उडयनाका ती, दूषित पर्यावरणाचो परिणाम आमी भोगता विसरनाका ती। प्लास्टीक थंय थंय उडयनाका ती, दूषित पर्यावरणाचो परिणाम आमी भोगता विसरनाका ती। सुखी जीवनाक अवश्य आसा शुद्ध पर्यावरण, सुखी जीवनाक अवश्य आसा शुद्ध पर्यावरण। मनान तूं निर्धार कर्या उरो हाजी जाण, मनान तूं निर्धार कर्या उरो हाजी जाण। झड्ड रोया म्हणजे एक कारण, राखून वर का नवे हे आमी पर्यावरण।